अतिरिक्त कष्टांतल्यानो वाजान वोवयतल्यानो तुमी समेस्त म्हजी जशीन येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो म्हणटा समी सदांच आमकां बुजोवंक गोतार असो जेजू ह्या वेदी मुखार उंड्या रुपार आमच्या मदें आसा कश्ट जाल्याचे सामस्ये पयस करचो सोमी दुखांत आसल्यांक शांत समाधान दिवचो सोमी आमच्या मुखार वेदी मुखार तो आसा ह्या आमच्या सोम्याक आमी अर्गान दिवया ताणें आमच्या जिणेंत गेले सर उपकाराक आमी अर्गान दिवया ताका आमी आराधन करया ताची आमी स्तुती करया ताका आमी अर्गान दिवनो म्हणया अर्गान तुका सोम्या जेजू अर्गान तुका सोम्या अर्गान तुका सोम्या जेजू अर्गान तुका सोम्या जेजू होगलाब तुका सोम्या जेजू होगलाब तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जय जय तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू नमन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू नमन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 हालेलुया
Praise the Lord. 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 कीर्तन 30:7 ओळ 5 अशें म्हणटा. तुजी वाट सर्वेस्परात परती, ताचेर विश्वास दवरू आनी तो सगळें करतलो. तुजी वाट सर्वेस्परात परतूंक जाय आनी ताचेर विश्वास दवरूंक जाय. तो सगळ तुका बरेंच करता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू तुमकां आनी म्हाका एका बरवशाचें उतर दिता. म्हजी आठ वाट परतूंक जाय, सोम्य सांगात हांवें चलोवंक जाय. म्हजी आठ वाट नीट वाट हांवें करूंक जाय. जेजू सांगात हांवें चलोवंक जाय. कित्याक तो जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत. ह्या जिविताच्या वाट्यान चलिल्ल्या वेळार जेजू म्हजे सांगाता पयन करता. देखून जेजू म्हणटा तुजी वाट सर्वेस्परात परते. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मातेवाच्या 9व्या अध्यायांत 20 आनी 1 वळेंत आमी वाचता. 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाच्या पिडेन वळवळची स्त्री कश्टांत आसली, निराशेंत ती आसली. जिणे सगळी तिने दुकान करशिल्ली. कित्याक 12 वर्सां जावन तिच्या कुडीचे रगत भायर येतले. निराशे ती जाल्ली, पिडेन ती आसली. जायते पयशे तिने दाखतेरा करशिल्ले, तरी तिचे पिडा पयस जावना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आस्त सकट होगडायल्ली, पयशे तिने होगडायल्ले, समाधाने तिने होगडायल्ले, तरी तिका बरी भलायकी मेळवना. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ती तिची वाट जेजू ते परतिता. जेजूच्या वाटेन चलोवंक ती प्रयत्न करता. जेजू विशयान ती समजता. आनी ह्या सोम्यान म्हाका आपणल्यार खंडीत हांव बरो जातले म्हणल्या बरोवशान जेजूक ती राखून रावता. जेजू केदाळ ह्या वाट्याच्यान वेता गे, केदाळ हांव ताका मेळटा गे म्हणल्या आशेन ती स्त्री राखून रावता. पळय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आनी एक दीस मुदेता. त्या स्त्रियेन आशिल्लो एक दीस मुदेता. जेजू तेणेच्यान पाशा जाता म्हणली खबर त्या स्त्रियेक मेळटा. जेजून म्हाका आपणल्यार खंडीत हांव खूट जातली म्हणल्या बरोवशान ती स्त्री जेजूक राखून रावता. जेजूक हांवें मेळोवंक जाय, जेजू कडेन हांवें विनंती करूंक जाय, जेजून म्हजे वयर हात धरून मागोवंक जाय म्हणल्या आशेन ती स्त्री राखून आसली. वेळ तो आयलो. ती स्त्री जेजूक पळोवंक आशेता. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतर म्हणटा जेजू बाबारे जायतो लोक आसलो खंय. जेजूक मेळोवंक तिका असाध्य जाता. जेजूक पळोवंक तिका असाध्य जाता. कित्याक एक निर्बल स्त्री, आबाल स्त्री दांतल्या मुखार तिका वचोवंक साध्य नासलें. एक दुसऱ्यान ती एक अशुद्ध स्त्री. कित्याक नित्राणी स्त्री कुडीचे सकट रागात भायर गेल्ले. नित्राणी ती जावन आसली. चलोवंक तिका असाध्य जाल्ले. ह्या परिस्थितीर जेजूक पळोवंक तिका जायना. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तेच घडये ती स्त्री चिंतता, ह्या सोम्यान म्हाका आपणचें नाका, बदलाक हांवूच ताका आपणता म्हणून फाटल्यान बसोन जेजूच्या वस्तुराचे पावन ती आपणता. आनी देवाचें उतर म्हणटा तेच घडये ती स्त्री बरी जाता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्या स्त्रियेन जेजूची वाट सोदली. त्या ती स्त्री जेजूच्या वाटेन चल्ली. देखून तिची पिडा बरी जाली. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमकां एक वर्त अवकाश आसा. आयचो हो एक वेळ ताणें आमकां दिला. थोडो वेळ ह्या सोम्या सांगाता करसूंक, सोम्याच्या वाटेन चलोवंक, थोडें मागणें करन ताचें मोजत मागोवंक आमी हांगासर आयल्या. त्या देखून आमी सक्कळी एक उबे रावया. आमचे दोनी हात आमचे उबारुया. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. आमची वाट आमी ताचे थंय परतूंक आमकां आमी प्रयत्न करुया. हालेलुया. व्हडा ताळ हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, hallelujah, touch and heal from their sickness. hallelujah, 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 hallelujah. सक्कड वडा ताळ्या.
उणेच्या पुस्तकांत मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो 16 अध्याय 5वी ओळ देवाचे उतर अशें म्हणटा तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी सकट तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो तुजें सगळें काम सोम्याच्या पांयतळा सामारपी आनी सगळी तुजी योजना तो सुपोंताक पायतलो वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमच्या मुखार आसा देवाचो देव रायेचो राय साबाराची पिडा गुण केलो जेजू साबाराक सांगात दिलो जेजू साबाराक समाधानान जीव कोमो केलो जेजू आमच्या मुखार आसा देखून देवाचे उतर म्हणटा सकट तुजी योजना सकट तुजी टेन्शनां सकट तुजें निरासपण सकट तुजें रीण ह्या सोम्येच्या पांयतळा सामारपी ना समाधान दूख बेजाराय कुटुंबाचे समस्ये सकट ह्या सोम्येच्या पांयतळा सामारपी खंडीत तो तुज्यो सकट येवजण्यो सुफळ करतलो वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो इस्राया प्रवादी 59 अध्यायांत पयली ओळ अशें म्हणटा पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूं सकना तितलो मोठवो न्हय सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना तितलो मोठवो न्हय ताचे कान आयकोंक सकना तितले बेरे न्हय पळया देवाचें उतर त्या देखून हांवें सांगलें सकट तुमची येवजण्यो टेन्शनां समस्ये सोम्येच्या पांयतळा सामारपिया तो सकट ताका परिहार दितलो देखूनच इस्राया प्रवादीची उतरां पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक जावचें तितलो मोठवो न्हय म्हळ्यार कुमो करूंक जायना तितलो मोठवो न्हय ताचे कान आमचे मागणे आयकना तितले बेरे न्हय केप्पे न्हय बदलाक ताका आयकता आनी जें कितें आमकां गरज आसा तें आमकां करता वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो लुकाच्या 14व्या अध्यायांत एक पूट जेजू उदका वयल्यान चलतलो गे देवाचें उतर म्हणटा जेजू उदका वयल्यान चलो नासलो शीस पुरा दोडीर आसले बोटीर पाटी वचून आसले जेजू सगळी रात मागणें करना पाटी येता आसतना शीस त्या पंथाक पावुल्ले देखून जेजू तांचे सांगता वचोंक उदका वयल्यान चलोडून येता आनी हें पळयलें शीस भियेतात मेल्ले आयले म्हण ते बोब मारतात जेजू लागीं लागीं पावता आनी म्हणटा भिये नाकात मेल्ले न्हय हांव जेजू येता आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पेद्रू आसलो तो इल्लो चंचल मनीस चंचल स्वभाव आसलो मनीस तो म्हणटा सोम्या तूं तर म्हाका या पळय हांवें उदकांतल्यान चलता कशें तूं पळय उदकांतल्यान चलोवन येताय तशें हांवें चलोवन येता म्हणून पेद्रू जेजू कडेन म्हणटा आनी जेजू म्हणटा ये तेच घडये मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पेद्रू उदकाक बुडता आनी चलोवन येता इल्ले मुखार येता इल्ले चलोवन येता उदका वयल्यान ताच्या मोतींत जेजूच आसता जेजू ताका आपयले ताच्या मुखार जेजू ताका दिसता पूण उपरांत इल्ल्या वेळार तो चिंता हांव पेद्रू उदका वयल्यान चलता म्हणून तो आपणाक वयर दवरता आसतना बुडोवंक लागलो आनी ह्या वेळार तो बोब मारता सोम्या हांव उदकांत बुडता म्हाका बचाव कर आनी वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो तेच घडये जेजू ताचो हात धरून मुखारता कित्याक देवाचो हात तारण करचें ते सकून वतलो मोठवो न्हय जेजूचो हात तुमकां कुंभ करूंक जायना तितलो मोठवो न्हय देवाचो हात तुमकां तारण करूंक जायना तितलो मोठवो न्हय तो लांब आसा तो कुंभ करूंक शकता केदाळ गरज आसा त्या वेळार तो कुंभ करता केदाळ हांव भावार्थान मागता त्या वेळार म्हाका तो कुंभ करूंक तयार आसा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो तोच जेजू आमचे समकार आसा सदांच आमकां कुंभ करूंक तयार आसता ताचो हात सदांच आमच्या गरजांत पावसो तसो हात आमचे सोबे आसा देखून ताका आमी अर्गां दिवया आनी ताचे कान आयकोंक सकना तितले बेरे न्हय ताचे कान केप्पे न्हय जे कितें आमी मागता ल्हव जावं पुरो व्हडल्यान जावं पुरो तें सकट ताका कळी जाता सकट ताका आयकता दो कुरडे माथ्यावाच्या वाद्यांत आमी वाचता दो कुरडे सोलोवन आसले ह्या कडेन आसले तांकां जेजूची खबर मेळटा जेजू तेंचे येता म्हणटा आसतना व्हडा ताळ्यान ते बोब मारतात जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोद पाव जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोद पाव म्हणून व्हडा ताळ्यान ते बोब मारतात
आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू ताजे भोव बायकोडू थंयच रावता कित्याक देवाचें कान केप्पेने सर्वेस्पराचें कान आयकोंक सकाळांत आसले भेरेणे बदलाक आमची मागणी आयकता 10 जाण कडकार वचून आसले जेजू पळोवन तेय वडाताळ्यान बोब मारतात जेजू मेस्त्री आमची बिरमत पाव जेजू मेस्त्री आमची बिरमत पाव म्हणून हे 10 जाण बोब मारता आसतना जेजू तांचे मागणी आयकता ह्या जाकाक दाखोवंक तांकां धाडटा आनी वाटेर वेता आसतना 10 जाण कडकारी नितळ जातात मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचे कान केप्पे न्ही ताचे हात आमकां कुंभ करूंक सकाळां तितले मोटवे न्ही ताका सक्कड साध्य आसा देखून ताका आमी स्तुती करूंक जाय ताका आमी अर्गां दिवंक जाय आमकां एक दीस फावो केल्ल्या खातीर थोडो वेळ ताचे सांगता करसूंक आमकां अवकाश कर दिल्ल्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवंक जाय तो म्हणटा हांव जिव्याचो देव कुमोकसो देव आयकोसो देव हांव मेल्लो देव न्ही हांव जिवंत आसलो देव वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो सर्वेस्पोर देव जिव्याचो देव उड्या रोपार आसतो जेजू जिव्याचो देव तो मेल्ल्याचो देव न्ही तो आमकां पळयता तो आमच्या लागीं उलयता तो आमकां आयकता आनी तो आमचे दुखी पळयता आमचे सामाचे सक्कड ताका मात्र कळीत आसात आमच्या शेजाऱ्यांक कळीत नात आमच्या कुटुंबांचे थोडे पटी आमचे कश्ट कळीत आसनात पूण ह्या सोम्याक हर एक आमचे कश्ट आमचे बेजाराय ताका कळीत आसा देव आमचे मागणी आयकता अब्राम आमकां कळीत आसा तो देवा लागीं मागता फाटल्या दिसांनी आमी ताच्या वासाप पयल्या वांजेलांत आमी वासाप आयकले पयल्या वासाप अब्राम देवा कडेन मागता सोदोम आनी गोमोरा देव नाश करूंक बेसरता कित्याक ती पातकी जिणी जेवण आसली तांचे ते भावार्थ नातलो देवा ते तांकां बोरवोसो नातलो देखून देव ते शहर नाश करूंक प्रयत्न करता नाश करूंक चिंता आनी आपणाची आलोचना देव अब्रामा कडेन सांगता कित्याक देवान अब्रामा कडेन एक सल्लो केल्लो तुजी परजा मळबो वयले नेकेत्रां बरी हांव वाडयतलो म्हणून एक सल्लो केल्लो देखून ताका निराश जावं नजो म्हणल्या खातीर देव अब्रामा कडेन म्हणटा आळे सोदोम आनी गोमोराचो लोक बरो ना तो पातकी जिणी जेवण आसा ते पातकान पडून आसा त्या देखून तांकां हांव नाश करतलो आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो अब्राहम देवा कडेन विनंती करता ते 50 बरे मनीस आसल्यार तूं तांकां राखताय गी 45 बरे मनीस आसल्यार तूं तांकां राखताय गी 40 बरे मनीस आसल्यार तूं तांकां राखताय गी पळय अब्राहम देवा कडेन संभाशण करता एका मोगाच्या व्यक्ती लागीं संभाशण केल्ले बरी अब्राहम 50 न्हू 10 जाणां पर्यंत येता 50 40 30 20 आनी निमाणे 10 जाण बरे मनीस म्हणल्यार ते शहर तूं राखताय गी सोदोम गांव तूं राखताय गी म्हणून देवा कडेन तो विचारता वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देव आमचे मागणी आयकता आमी भक्तीन केला आयकता अब्राहम देवा कडेन उलयलो आनी देव अब्रामाच्या मागणी आयकोंक तयार जाल्लो देवान अब्रामाच्या मागणी आयकला पूण तो लोक बरो नातलो तो लोक पाताक सोडून बरी जिणी जियोवंक ताणें प्रयत्न करूं ना देखून देव सोदोम आनी गोमोरा गंदा कसो पावस धाडन नाश करता आमचो देव उलोवचो देव आनी तो आयकोवचो देव तो आमचे कडेन उलयता आमचे कडेन आयकता देव मोइशे कडेन उलयलो आनी तो लोक थंयसर कश्टोड आसा इजिप्तांत म्हजो लोक कश्टोड आसा देखून तुवें थंयसर वचोंक जाय देव आमचे कडेन उलयता देव अब्रामा कडेन उलयता आतां तुवें तुजो गांव सोडूंक जाय हांव सांगता त्या गांवांक तुवें वचोंक जाय देव आमचे कडेन उलयता जायते पटी ह्या संवसाराच्या राटावळी मदें ताचें उलोवणें आमकां आयकना देव आमचे कडेन हर एक दीस उलोवण आसा कशें अब्रामा कडेन तो उलयलो कशें मोइशे कडेन तो उलयलो कशें जोशुआ कडेन तो उलयलो आमचे कडेन देव उलोवणूंत आसा पूण आमकां आयकना आमचे राटावळे सड जाल्यात आमचें काम सड जालां आमचें बिजी शेड्यूल आमकां देवाचें उतर आयकोवंक इन्कार करता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमचो देव आयकता आमचो देव उलयता आमचो देव पळयता मोइशेक उज्या रुपार देव दिश्टी पडल्या वेळार मोइशे तें बोलें उलपोवचें बोलें पळोवन लागीं गेलो
आणि ह्या वेळेस देव सांगता तुझो वानो काढ, तू पवित्र जाग्यार आसाय तुझो वानो तू काढ. देव आमचे सर्व कूड पळयता, सगळी कूड ताका दिसता, हर एक भाग तो जाणा आसा. देव म्हणटा म्हजे कडेन तुजो वानो काड, कित्याक देव आमकां पळयता. ताका आमचे कश्ट कळी जातात मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. तो केवळ उलयता मात्र न्ही, आयकता मात्र न्ही, पळयता मात्र न्ही, आमचे सकड समस्या ताका कळीत आसात. आमी सामुएलाच्या ग्रंथांत पळयलें तर थंयसर हान्ना म्हणली एक स्त्री, हेल्कानाची पतीन, भुरगीं नातली, ती वांजडी जावन आसली. एक दीस ती तेंपलाक वेता आनी थंयसर सर्वेस्परा मुखार रडता, दुखां गळोवन रडता. देवा म्हज्या घरांत म्हज्या सेवाकीक तुवें भुरगीं दिल्याय, म्हाका तुवें भुरगीं दिवनाय. हेल्कानाक दोगी पतीनी आसल्यो आनी एकल्याक भुरगीं आसली. हान्नाक भुरगीं नातली, देखून ती हाका हिंसिताली. देखून हान्ना देवा मुखार वचून सर्वेस्पराच्या त्या तेंपलांत वचून ती रडता, म्हाका तुवें भुरगीं दिवनाय. कतीन दुखीन म्हणलें बरी, दुखां गळोवन रडता. देव तिचे मागणी आयकता, देव तिचे दूख पळयता, देव तिचे कश्ट आयकता. आनी देव मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एकाच वर्सान एका चरक्या भुरग्याक तिका फावो करता. कित्याक हान्नान भक्तीन दोळ्यांतली दुखां गळोवन कती बरी जावन देवा मुखार मागलें. देव तिचे मागणी आयकता. तोच देव आमचे समकार आसा, तोय आमचे कश्ट पळयता, आमच्या मागणी आयकता. हेजेकिया राय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पिडेंत आसलो तो. ताका एक पिडा आयिल्ली, थोड्याच दिसांनी तो मोर्सो आसलो. देखून देव इजाया प्रवाद्या कडेन सांगता, वच त्या राया हेजेकियाक सांग, थोड्याच दिसांनी तूं मरण पावतलोय, तुजी पिडा तुका नाश करतली. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो इजाया प्रवादी वचून त्या राया कडेन म्हणटा, तो बरो रायस. अळे देवान अशें सांगला, थोड्याच दिसांनी तूं मोर्चार आसाय. ही आयकलो हेजेकिया राय घरा भितर वेता काय, ताच्या कुडाक वेता काय आनी रडता काय, दुखां गळोवन रडता. देवा हांव एक नितीवंत मनीस, हांव एक प्रामाणीक मनीस, म्हाका कित्याक असले कश्ट तूं दिताय. देव आमचे कश्ट पळयता. हेजेकियाची रडणी देवान आयकले, ताची दुखां ताणें पळयली आनी देव ताका आणखी 15 वर्सां सडीत आवकू दिता. कित्याक हेजेकिया राय दुखां गळोवन मागणें करता. देव आमचे मागणी आयकता, देव आमचे कश्ट पळयता. जे कितें आमकां गरजेचें तें सकड तो फावो करता. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तोच देव आमचे सांगात आसा, तोच जिवंत देव आमचे सांगात आसा. तो आमकां कोणायकी मरोंक सोडिना, आमचे कोणाचे आत्मे नाश जावंक तो सोडिना. कित्याक 20 पूत मरण पावल्ल्या वेळार जेजू थंयसर पावता. त्या विधवेचे कश्ट तो समजता, त्या तरणाट्याचे कश्ट समजता, ताका मरणांतान उठयता. 12 वर्साचे चली मेल्ल्या वेळार जेजू थंयसर पावता. जेजू त्या जायराच्या दुवेक जिवंत उठयता. कित्याक आमचो देव जिवंत देव, मेल्लो देव न्ही. तो सदांच आमच्या सांगात आसा, आमकां राखता आनी सांबाळटा. ताका आमी स्तुती करुया आनी एक गीत आमी गावया. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ.
ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ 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 ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿಂತೆಯ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿಂತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿಂತೆಯ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯೋಣ ಕ್ಷಣಿಕಣ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯೋಣ ಕ್ಷಣಿಕಣ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿಂತೆಯ ಹಾಲೆಲೂಯ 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 Hallelujah, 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 the Lord. Praise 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 the Lord. Dayakan basa. Mogaच्या भावना आणि बहिणीनो, आमचो देव जिवंत देव तो मरोंक सोडिना. आत्म्याचे रक्षण तो करता. ताचे ते भावात दवरलेले.
तो केवळ जिवंत देव मात्र नाही, सदांच आमच्या सांगात तो आसा. हांव तुमकां अनाथ करचो ना म्हूण ताणें सांगलां. हांव तुमच्या सांगाता सदांच रावतलो, तुमकां सोड न्हू हांव पयस बेसना म्हणून ताणें सांगलां. कित्याक तो जिवंत देव मात्र न्ही, सदांच आमकां सांगात दिवचो देव जावन आसा. म्हजी ताणें एक व्हडली जबाबदारी दिल्ली. म्हजो लोक थंयसर कश्टाता त्या लोकांक तुवें हांगासर आपोवन हाडूंक जाय. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, म्हजी दुसरी कारणां दिता. हांव ताचे मुखार वचूंक कोण, तो व्हडलो राय, हांव एक सामान्य मनीस. म्हाका जावचें ना, म्हाका उलोवंक कळीत ना, त्या राय मुखार वचूंक म्हाका भंय दिसता. अशें जायतीं कारणां दिता. म्हणजे म्हणटा म्हाका त्या राय मुखार वचूंक जायना, हांव कोण म्हळ्यार हांवें कितें म्हणचें, अशें जायतीं निबां तो दिता. हांव ताच्या मुखार वचना. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या वेळार देवान सांगची ती उतरां, हांव तुजे सांगाता रावता, इरुवनागी इरुवातानाने. सदांच तुज्या सांगाता हांव रावता. हांव जिवंत देव, सदांच तुज्या सांगाता रावता. अब्रामागे तशेंच देवान आपयलें. एका वेळार एका घडयेंत अब्रामाक भंय दिसता. आनी ह्या वेळार देवान सांगचें तें उतरां, अब्राहम तूं भियेनाका, हांव तुजें ढाल, तुजे तान हांव एक व्हडली संतत आसा करता. तुवें भियेवची गरज ना. कित्याक आमचो देव जिवंत देव मात्र न्ही, सदांच आमच्या सांगाता रावचो देव. अब्रामाक एक रेतीचे भोगा पायलें, म्हाका भुरगीं नात आनी म्हजें तोंड सतत कशें तो उपजशें करता. ह्या वेळार देवान सांगचें तें उतरां, अब्राहम तूं भियेनाका, हांव तुजें ढाल. म्हजे उपरांत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जोशुआक देव एक जबाबदारी दिता. इस्रायल प्रजा बासेल्या गांवांक पावोंक नातली. म्हजेच्या हाताखाल तो लोक बासेल्या गांवांक पावोंक नातलो. ह्या वेळार देव जोशुआक म्हजे उपरांत एक मुखेली जावन दिसता. आनी ह्या वेळार देव जोशुआक हित बासोड दिता. कशें पळय हांव म्हजे सांगाता आसलो, तशेंच हांव तुजे सांगाता रावतलो. कशें पळय म्हजेन दर्यो विंगड करतना हांव ताचे सांगाता आसलो, पात्रांत उदक दितना हांव ताचे सांगाता आसलो, तुजे सांगाताय हांव रावतलो. हांव जिवंत देव, सदांच तुजे सांगाता रावता. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तोच जिवंत देव, सदांच आमच्या सांगाता रावचो देव, तुमकां अनाथ जावन सोडचो ना म्हणून देव आमच्या सांगाता आसा. इसाया प्रवाद्याक ताणें तेंच म्हणलें. इसाया प्रवादी लोकांक म्हणटा, कित्याक ते बोंब्या पुजा करनासले. ह्या वेळार इसाया प्रवादी तांकां बुरवशाचीं उतरां दिता. तुमी तुमच्या पथकांतावन भायर आयले तर, बोंब्या पुजा सांडून निजा देवाचें आराधन करतात तर तुमी भियेवची गरज ना. कित्याक सर्वेस्पर देव तुमच्या सांगाता रावता. तो तुमकां राखता, तो तुमकां सांबाळटा. हर एका तुमच्या गरजांत तो तुमकां सांगात दिता. देवान जायत्यांक म्हळें तुवें भियेवची गरज ना. नव्या स्थलांत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मुरयेक देवदूत म्हणटा, गब्रियल दूत म्हणटा, भियेनाका मुरये, तुवें प्रसन्न जावचो देवाचो पोतू पवित्र आत्मोंसू तुजे ते येतलो आनी तूं एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जातले. त्या देखून तुवें भियोवची गरज ना. मुरयेक साबाल दिता, हें कशें जावचें, हांव आजुनी आंकार, हांव आजुनी आंकार, म्हाका खाजा जावना, हांवें कशें चरक्या भुरग्याक जल्म दिवचो. आनी ह्या वेळार देवदूत म्हणटा, मुरये तूं भियेनाका, मुरये तूं भियोवची गरज ना. कित्याक देवूच पवित्र आत्मो तुका धाडटलो. त्या पवित्र आत्म्या मुखांत तूं एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जातली. तुवें भियेवची गरज ना. आनी ह्या कुशीन जुजे भियेता, त्या स्त्रियेक हांवें पती जावन कशें काण घेवचें. परतून देवदूत जुजेक देर दिता, जुजे तूं भियेनाका, मुरयेक तुजे पतीन करून घेवंक तूं भियेवची गरज ना. ती पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन गर्भेस जाली, ती एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जाता. त्या देखून तुवें भियोवची गरज ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायते पटी देव आमकां सांगता भियोवची गरज ना, भियोवची नाका. जेजू सर्गास सोडून वयच्या पयलें आपल्याची सांगता म्हणटा, हांव सदांच तुमच्या सांगाता रावतलो.
सगळं संवसाराक तुम्ही वसा, शुभ वार्ता प्रगट करा, बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे तांकां पवित्रस्थान दिया. हांव तुमच्या सांगाता रावतलो, तुम्ही भियोवची गरज ना. मगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायते पुटी देवाचें उतर आमकां सांगता, भियेनाकात. त्या देखून आमचो देव जिवंत देव मात्र न्ही, सदांच आमकां सांगात दिवचो देव तो जावन आसा. मात्र न्ही, ताका सक्कळ संगत्यो साध्य आसात. देवाक असाध्य जाल्ले कितेंच ना. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, उत्पत्ती ग्रंथांत 18व्या अध्यायांत 2ऱ्या वळींत आमी हो एक वाक्य वाचता. एक पुटे अब्राहमाक मेळोवंक तेग जण मनीस आयिल्ले काय. अब्राहमाक मेळोवंक तेग व्यक्ती आयिल्ले. अब्राहम तांकां बरेंकान वाडटा. उपरांतांतलो एक व्यक्ती विचारता, तुजी बायल सारा काय आसा? सारान पुरा रांदून दिला आनी ती जेवण आसात. जेवता आसतना हे व्यक्ती अब्राहमा कडेन विचारता, तुजी बायल सारा काय आसा? अब्राहम म्हणटा, ती भितर तांबांत आसा. आनी ह्या वेळार तो एक व्यक्ती म्हणटा काय, येवच्या वर्सा ह्याच वेळा सारा एका चरक्या भुरग्याची आवय जातली. आनी हें आयकल्ली स्त्री सारा हांसता. कित्याक? अब्राहमाक त्या वेळार 99 वर्सां, साराक ह्या 75 वर्सां उतरल्ली. आनी म्हाका भुरगो जाता गे. सारा हांसता. हें आयकल्लो तो देवदूत अब्राहमा कडेन विचारता काय, सारा कित्याक हांसली? सारा कित्याक हांसली? देवाक असाध्य जालें कितें पण आसा गे. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायते फावटी आमचे कंत दुखी बेजाराय आमच्या माथ्यार आमी वयता. ह्या सुम्याच्या पांयां तळ आमी समर्पिना. आमचे कंती बेजाराय ना समाधान कुटपातले दोशी आनी पुरा आमच्या माथ्यार आमी वयता. देखून आमी टेन्शनार आमचे दीस सरता. पूण जायते फावटी सुम्याच्या पांयां तळ ते गेल्ल्या वेळार खंडीत ताका परिहार मेळटा. कित्याक? देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. मुरयेक हेंसेक सावाल दोसलें, हांवें कशें बाळा जावचें? म्हाका काजार जावना, हांव आजून अंकुर आसा. आनी ह्या वेळार देवदूत मुरये कितेंच म्हणटा, देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. लुकाच्या 1ल्या अध्यायात 30 आनी 7व्या वळींत देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तो सुदेव आमच्या सांगाता आसा. ताका असाध्य म्हळ्यार कितेंच ना. सकड आमचे कश्ट दूख तो जाण आसा, बेजाराय तो जाण आसा, आमचे सामस्या ताका कळीत आसात, आमचे निरासपण ताका कळीत आसा. ताका सकड साध्य आसा आनी ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. त्या देखून तो देव आमच्या सांगाता आसा. त्या देखून ताका आमी अर्गान दिवया, ताका आमी स्तुती करया, एक गीत आमी गावया. सर्वेस्पोराची स्तुती करूया, महिमेवंताची प्रत्यानियाळ्या. सर्वेस्पोराची स्तुती करूया, महिमेवंताची प्रत्यानियाळ्या. सियोनाच्या निवास्यानो बाप्पारा, सियोनाच्या निवास्यानो बाप्पारा. कित्याक देव आमचे मोदें जीवन आसा, कित्याक देव आमचे मोदें जीवन आसा. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोराक स्तुती करा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोराक स्तुती करा. हालेलुया. कष्टातेल्याचे कष्ट हळू करता, रडतेल्यांचे दुःख पुसून दिता. कष्टातेल्याचे कष्ट हळू करता, रडतेल्याचे दुःख पुसून दिता. बारादीक वचन आमचे तोवा वयता, बारादीक वचन आमचे तोवा वयता. सर्गीचो संतोष आमकां दिता, सर्गीचो संतोष आमकां दिता. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोराक स्तुती करा. हालेलुया.
Alleluia, Alleluia. सर्वे स्पोरा स्तुति करा Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वे स्पोरा स्तुति करा Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वे स्पोरा स्तुति करा Alleluia, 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 Alleluia. Arigato तुका समय, होगला तुका समय, महिमा तुका समय, स्तुति तुका समय, ची तुका समय. Alleluia, Alleluia. देवाक असाध्य झाले की ते सदा देवान म्हज्या मुखांत जायत्या जापा केली. तो विस्तार दर्यो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तांबडो दर्या म्हणटा म्हज्या आपल्या बेतकाट्या मुखांत तो विंगड करता. आनी इस्रायल लोक सुक्या धरणीर सोलोन गेल्ले बरी दर्या मदल्यान सोलोन वता काय कित्याक देवाक असाध्य जाल्ले कितेंच ना. कडपतान उदक दिल्लो देव आमी कडपाक मारल्यार कांय येवचें ना. पूण देवाचेर पातीर दवरनो मैजेन बेतकाट्या मुखांत त्या फातराक मारल्या वेळार उदक भायर आयलें. थंयसर आसल्या सक्कट जानवरांक तें उदक मेळ्ळें, आसल्या सक्कट लोकांक जाय पुरतें पिवंक उदक मेळ्ळें. कित्याक देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एक घडी भर ताची महिमा आमी ध्यान करुया. जायते पिडेस्तां बरें केलो जेजू, मेल्ल्यांक सयत जिवंत केलो जेजू, सबार खोडकारांक गूण केलो जेजू आमचे मदें आसा. जायते पटी तसो महत्व आमी समजोंक ना. सगळ्यांनी वाचचे बरी आमी देवाच्या उतार वाचला, सगळ्यांनी मिसा घेवचे बरी आमी मिसा गायल्या, सगळ्यांनी कुंभगार घेवचे बरी आमी लेखा पुरतो कुंभगार घेतला. सगळ्या काळजान, सगळ्या मोनान, सगळ्या सक्तेन, सगळ्या आत्म्यान ह्या सोम्याचो हांवें मोग करूना. देखून म्हजी ते बेजाराय आसा, म्हजी ते दूख आसा, म्हजी ते नासमाधान आसा, म्हजी ते निराशपण म्हाका दोसता. पळय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूच्या पुरगट जिणेंत आमी पळयता जायत्यांक बरो केलो जेजू, जायत्याचे सामस्या पयस केलो जेजू आमचे ते आसा. मेल्ल्यांक सयत जिवंत पटयलो जेजू आमच्या मदें आसा. पूण त्या व्यक्ती ते भावार्थ आसलो. प्रत्येक जावन शातापाती आपल्या साकरा खातीर जेजू कडेन मागता. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक हांव योग्य न्ही. तुवें ते तावडून ते उता सांगल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. तसो भावार्थ आनी त्या भावार्थाक पळोवन जेजू म्हणटा असलो भावार्थ इस्रायलान सयत हांवें पळोवंक ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तसल्या भावार्थान आमी मागिल्ल्या वेळार जायर म्हणलो एक मनीस आपणाच्या दुवेन प्राण केल्लो. प्राण गेले उपरांत तो व्यक्ती जेजू कडेन म्हणटा तुवें एक हात दवरल्यार पुरो, म्हजी धूव बरी जातली, म्हजी धूव जिवंत जातली. भावार्थान तो म्हणटा आनी जेजू ताची आशा निराश करिना. तो एक अधिकारी मनीस, त्या अधिकाऱ्याचो भावार्थ पळोवन जेजू ताच्या घरा वेता, ताच्या दुवेच्या माथ्यार हात दवरून मागता आनी ती सहली उरता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो त्याच भावार्थान आमी हांगासर जमल्या ह्या सोमेचे आशिर्वाद घेवंक आमकां आमी तयार करुया. खंडीत आमकां आयिल्ल्या हर एकल्याक तो आपरता, आमचे सगळ्यांचे कश्ट तो हाळू करता. कित्याक तो जिवंत देव, सदां आमच्या सांगात आसचो देव आनी आमच्या मागण्या आयकोचो देव आनी आमकां ताका सर्व साध्य आसा. ही चिंतना मोतीन दवरून सोम्याचे आशिर्वाद घेवंक आमकां आमी तयार करुया. Itia voda sacramenta stang naman koruya purvilya tya rupa bodla novyoriti adharya sulvon vecha ıskıt misvya bavartaci motimya
महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्यात हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासम नावता प्रार्थुया ये देवाबीचे सक्रामेंता काल तुझ्या कष्ट सौगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुजे कुडीचे आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमेन. Mogashno Sant'Antonio Ciapaentela Mengasrailião Sant'Antonio Marifat am Kamelia Surup Karagatir Kandiunku Tachi Muzut Makunku Pitiak Chamita Chekade Maktau to Sergim Bapalagam Chepasuvinanti Kurno Amcha Gurzo Sudasita Patadisani Ame Sabar Sankti Sant'Antonio Marifat Maglileasa Todianka Tanikite Maglinete Melleasa त्या खातीर ती अर्घ दिता आसतना सांगता आमी संतांनी सुखार आमी बावड्या सर्गी बापाक आमी अर्घां दिवया एकल्याच्या दुवेक बरें काम मेळ्ळ्या खातीर ती अर्घां दिता एकल्याचे काम केल्ले पयशे मेळ्ळ्या खातीर अर्घां दिता एकल्याचे फ्लॅटाची की भायर पडली ती मेळ्ळ्या खातीर अर्घां दिता आनी एकल्या बरी भलायकी सर वायट विकणींतले राखल्ल्या खातीर अर्घां दितात तांचे सांगता आमकांय मेळ्ळ्या बरेपणा खातीर उपकारां खातीर आमी सर्गी बापाचो उपकार बावडून ताका आमचे अर्घां पाठोवया अर्घां तुका सम्या जेजू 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 सांत अंतोन बापाक आमचो नमान पाठोवन आमी सांगता म्हणया मुच्या काळजांत तुका नमान ए सांत अंतोनी हजारपटी तुका नमान तूं जावं सायबस्नात पलगड्यो कुरपेचे जेजू आनी तुजे ते तुज्या सेराफीक बापा साम्रास कसो वो कल्तोनी वो अजापाचो पूज जावं तूं बागीर जावन आसाय फुडारास करी अजापांच्या सांता आपल्या घरच्यांक तुका उलो मारल्या कोणाकच कुमोकणी बुजवण कांय करूं नाय मुड्डास कर तूं कृपेन क्रिस्त आनी जेजू बापाचो आमाचो कुशलेचे निमती तीर पाचेने काण घेऊ आणि मुझे मागणे पोट जाऊचे नाम कंटे जाणा जाऊन तुझा आधार सोता ए सांत अंतोनी अजापाच्या संता घरचे वंताच्या आधारा म्हाका रिची कमोक जाय गरज म्हाका जाय उपकाराची तडीन तांच्यो गरजो तांचे ते सवा बरोवन दिल्ली आसा तांचे पासून मी मागया तशेंच आमच्या वयती गरजां पासून ती मागया एकल्याक आस्पत्रेंत तावन बेगीन डिस्चार्ज जावचे खातीर एकल्याचे कॅन्सर पिडा बेगीस गूण जावचे खातीर एकल्याची कठीण कुंकली गूण जावचे खातीर एकल्याच्या दुवेक 2 वर्सां कामाचे विजा मेळचे खातीर
दोगां बरें काम मेळचे खातीर एकल्याक बरी भलायकी मतीक समाधान मेळचे खातीर ह्या गरजां खातीर आमी मागया तशेंच आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्या आमच्या फिरगेच्या सर पिडे सोडास कडेन तांचे पासून आमी मागया संतांतुनी मरिफात सगळी बाप तांची पिडा गूण करून दी तांची भलायकी तांकां दिवन दी म्हणून आमी मागया ह्या आमच्या सरगर्जांनी ताची बुजवण मागून आमी सांगता म्हणया देखून आमच्या गरजेन म्हाका बुजय आनी त्या पाती म्हाका संस्कार दी आनी तूं म्हाका मेळटस तुज्या बळाच्या ग्रासाक कांयपणी काणीक दिता म्हूण तुका उतर दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हाका आशिर्वाद दी आमेन हे वरत्या संता सांतांतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख आनी बरां देव तुझे मन पास सांबळे की मिळता मान्य तुटून पडतात तोंडे उसळतात कुरडे पडतात केपे ऐकतात मने वळतात वाय पडले वस्तू मिळतात लहान उडचडे मिळतात आणि मागले सर तांकां मिळता तुझे आपल्या ग्रासांना पसतात आणि आमच्या सरगर्जां तूं पावताय तुझी कोमक आमी गावताव इतल्या व्हडा आशिर्वाद आमी गावताव ते तुझी पदवी संवसारांत दय आमेन सांत आंतोनी आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसने कमी पावसांचे खातीर प्रार्थोया सर्वेस्परा ससनाच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरज्या कांताक आसलेल्याचो तीर अस्त्र करून दिलो ताचो पाटलाव करूंक आमी शिकोवन आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर सरयता ससनाच्या ससना आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पोदवेदार दे बाप आनी पोत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपले विस्तार आशिर्वादां घालो आमेन